हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी ही एक रेसिपी करूया वेजिटेबल नूडल्स. सो वेजिटेबल नूडल्स करपा आमकां सद्या हो एक नूडल्स जाय पडले. हे आमकां उदक घालून मातशें बॉयल करूंक पडले. हो एक नूडल्स करपाक हो एक नूडल्स कित्याक बरो हो सॉफ्ट रोकडो जावन येता, रोकडो हाच्याकूय बरो सॉफ्ट. वर्मसिली घायल्याक जाता, ते लांबे स्ट्रिंग्स घायल्याक जाता, ती मातशें ते हार्ड खावपाक तितू हें न्हू. हो बरो तूं खावपाक टेस्टी लागता. आनी आमकां वेज तरकार जाय म्हणटू, सो आमी 3 भाशे तरकार उजा करता. पेपर ही एक ऑरेंज, ग्रीन आनी रेड. आनी हांव कॅरट उजा करता, तशें मशरूम उजा करता. आनी आमकां क्यूब्स जाय पडले, आमकां बुलियन क्यूब्स जाय पडले, आमकां 2 उजा करता. तशें हांव गार्लीक लसूण उजा करतलो आनी पियाव. आनी आमकां सोया सॉस जाय म्हणटू, सोया सॉस आसा आमचे कडेन. त्या भायर आमकां मीठ जाय पडलें आनी उदक जाय पडलें आनी तेल. सो हांव आतां पयलीं सद्या बॉयल करता. ओके, हे नूडल्स मातशें थंय अशें करून लागलो आसताय, तो बरो केक अशें करून दवरलो. ते तुका मातशें लूज करूंक पडलें तुका. आनी आतां उदक घाल. आतां येते सॉल्ट घाताय. एक पाट सगळें लूज जालें म्हणटी मागीर म्हणटू बरी ना, प्रॉब्लेम ना. नाल्यार ते तशें लागून वता. तेका सुंडोवपा अशें करून पोट घेवन मातशें आलोवपा पडटा तुका. आनी ह्या नूडल्स कितें रोकडो जावन येता. ओके, सो आतां चोयते भाशेन सगळो लूज जालो तो आतां. मातशें आतां एक हरकत दिवया. आतां बंद कर. आज लूज जालो आनी आतां बॉईल जालो तो. आतां आमी काटाय आनी आतां ड्रेन कर. स्ट्रेनराक घाल. तुगे तरी हो आतां नूडल्स तरी एकमेकाक लागलो आला जाल्यार आतां थोडो उदक सोडू आतां. पूण थोडो नाल्यार थोडो उदक तुका सोडपाक गरज ना. आतां हे तेल फ्रायींग पॅन हांवें तेल गरम केलां आनी आमी आतां चॉप्ड गार्लीक लसूण घाताय. आनी हांव आतां तेजेर पियाव घाता, बारीक चॉप करूं पियाव. आनी तेला बरो मिक्स कर. आतां हेजेर आतां हें घाताय, कॅरट केलें. तो तरकारी आनी ही सगळी तरकारी पेपर्स घाताय आमी कातोले हेजे बारीक. ते सगळे आमी बारीक म्हणजे भाशेन घातले. ओके, आनी हांव तेजेर मशरूम घालया. मशरूम पातोड केले हेजे. आनी तेजेर आतां सोया सॉस घाताय. आतां बरें मिक्स कर. आनी आतां हें मातशें कूक जावं जाय. आमी हो ते क्यूब्स घाताय, आमी बुलियन क्यूब्स घाताय, चिकन बुलियन क्यूब्स हे. सॉल्टा मीठ घालपाक गरज ना, कित्याक सोया सॉसा आहा. जाय जाल्यार मागीर चोवपा पडटलें निमाणें, कित्याक पयलीं नाल्यार पयलें काडूंक सोल्टी जातलें जेवण. ओके, आतां सगळें मिक्स कर. आनी आतां आमचो हो आतां नूडल्स आमी आतां घाताय, तितून मिक्स तरकारी मिक्स करताय. ओके, आतां तुगे फ्लेम मातशें सकयल उणें दवर, लो फ्लेम दवर आनी बरो मिक्स कर. आतां आखो बरो मिक्स जालो तो. आतां मातशें गो ते दवरया हो मातशें. आतां आमगेलो वेजिटेबल नूडल्स तयार जालो. आनी आमी आतां हो नूडल्स आमी खातलीं आतां. सो हांव समजा हे भाशेन तुमी सारको इजी करून खातलीं. चोड आनी चोड देव बरें करूं.